फाल्यां दसरो आनी दसऱ्याक लागपी मुख्य फूल म्हणल्यार रोजां आनी हीच रोजां तुमकां गोंयभर ज्यो गांवांतल्यो बायलां आसा ह्यो विकतना तुमकां दिश्टी पडटल्यो। आतां हेंची बी खंय तरी प्रॉब्लेम आसा। ती म्हणटात की ह्या वेळार रोजांची जी लागवड आसा ही कमी जाल्ली आसा आनी हेजे फाटलें कारण म्हणल्यार मुसळधार पावसाक लागून तेंची जी रोजां आसा सगळीं कुसोन गेली, जी फुल्लेली रोजां तेजें उदक पडलेल्या कारणान ती कुसोन गेली। तशी हेजे पयलीं जी झाडां आसा ताका कीड लागल्या कारणान सगळीं खावन सगळीं आड पडलेली, ज्या कारणान जी रोजां ती उरलेली ती आतां बाजारात घेवन येयल्ली आसात। पळोवंक शकता तुम्ही म्हाजे फाटल्यान हे केपें बाजाराक ही बायलो ज्यो आसा ह्यो रोजां विकतात। आतां हेंचें म्हणणें आसा की ह्या वर्साक आमकां खंय तरी लॉस जाला आनी 34 दिसांनी खंय तरी हांगा बसपाची सोपा आसा तांकां माफ केलो। तो यंदा आमी हांगा दसऱ्याक फक्त 2 दीस बसता, ते बी आमकां खंय तरी सरकारान आपले तेंचे प्रॉब्लेम समजून तांकां माफ करचे अशी तेंणी रिक्वेस्ट केल्ली आसा। तशेंच ती म्हणटात की रोजां थोडीच आसा पूण हीच रोजां खंय तरी खोपना। लोक जे आसात रोजां जी आसा बारीक म्हणटात आनी खंय तरी घेनासतना वयतात आनी आमी पळयलां की घाटार सावन कितलेशीच रोजां गोंयाक येतात आनी लोक ती प्रिफर करता पयलीं घेवपाची। पूण लोकांक खंय तरी एक रिक्वेस्ट आसा की ती रोजां खंय तरी गोयशेपणांनी आसता, ती खंय खंय ओडून ती कुसलेल्या परिस्थितींनी हाडलेली आसता, ती रोजां खंय तरी अवॉयड करून ही जी गांवची जी फ्रेश रोजां आसा ही लोक मेहनतीन उगयता ती रोजां घेवची, जेणी तेंचोय दसरो बरो जातलो आनी गोंयकारांक बरी रोजां मेळटली। हेराल्ड मिडिया खातीर गौरी सतरकर।